आयल्या काल्याक म्हळ्यार सोम्याची स्तुती करूंक सोम्याक जाणा जावंक आमी आयल्या न्हे. आनी आमच्या जिणेचो एक उद्देश हांगा आसा, व्हडलो उद्देश. हांगा आयिल्लीं सडावात पळयता तो जावन आसा सासणीक जिवीत. सासणीक जिवीत हें जायचें म्हणल्यार उद्देशान आयल्या. आज आमकां जर तर आमी एक नदर घाल्यार आमच्या सभेचेर हें सासणीक जिवीत म्हळ्यार आमकां गोत्तू ना. आज आमचो उद्देशच सासणीक जिवीत आनी हें आमकां गोत्तू ना. देखून सांत पाऊल ताच्या पत्रांत फिलिपिकारांक बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायांत 10वें आनी 11वें वाक्यांत अशें म्हणटा. कालें म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायांत 10वें आनी 11वें वाक्य, क्रिस्ताक आमी वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी आमी भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. कसली आशा? क्रिस्ताक आमी वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी आमी भोगी जाय म्हूण आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको जावन जाल्यार मेल्ल्यांतलो पुना जिवन जातलो म्हूण म्हजो एकच बरवसो आनी म्हजी आशा. ताची आशा आनी बरवसो कालें मेल्ल्यांतलो पुना जिवन जातलो. आनी ताची आशा कालें जेजू क्रिस्ताक जाणा जाय, ताच्या त्या मरणांत ताच्या त्या कश्टांत आमी वांटेली जाय. आज आमी जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचें म्हूण कोणी हांगा आयल्यान आमी एक नदर घाल्यार तुमकां थोडींच मेळटा. जेजू क्रिस्ताक आमी वळख जाय म्हणल्यार इराद्यान थोडीं मात्र येतात. काल्याक येतात म्हळ्यार ती देवाचें उतरां वयर आमी एक नदर घालून पळया. ती निर्भाग्य म्हणटा. आज तुमी येवंक पुरो थोडीं म्हजें घर अर्द्यार कंप्लीट जावना तें पूर्ण जायचें म्हणल्यार इराद्यान थोडीं हे आयल्यान जावं पुरो. आनी थोडीं आयल्यान जावं पुरो म्हजीं भुरगीं अमेरिका सेटल जायचे, म्हजें रीण फारीक जायचें. हें पुरो आमीच गेल्लें देवान देवाच्या योजनांनी. आनी थोडीं आयल्यान जावं पुरो विविध कारणान म्हजी बायल समाज जायचे, म्हजे घोव समाज जायचे, म्हजीं भुरगीं समाज जायचे, अशें आमी जायतलीं जाणां आयल्यान जावं पुरो. पूण जर तर तुमी हें हाडून आयल्यार बरें गी म्हळ्यार खंडीत बरें, देव तें खंडीत तुमकां दितलो. पूण तुमी भागी म्हणना देव, तुमी भागी म्हणना. ताका आमी तें उतार खंय आपूण पळया. जर तर ह्यो उद्देश काडून जर तर तुमी आयल्यार 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 तुमी काडल्यार, कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र, पयलें पत्र चॅप्टर 15 वर्स नंबर 19 तुमी पळयल्यार कितें आसा? ही जिनी मात्र लेगून, या जिनीक मात्र, या जिनीक लेगून मात्र क्रिस्तांतय आमी बरवसो दवरता. ही जिनी मात्र खंयची जिनी? आमकां काही एक कश्टच तेवं नजो. आमकां रक्षण जायचें, गेटी भायर येताना गेटी भितर येताना आमकां काही प्रॉब्लेम जावं नजो. आमी आपुडलें पुरा भांगारत जायचें, आमी व्हडले ग्रेस्त जायचे. आनी ह्या कारणा खातीर मात्र आमी क्रिस्तांतय येता. क्रिस्तांतय आमी येता जाल्यार ह्या कारणा खातीर मात्र. आज ह्याच कारणा खातीर येवचें आमी. आतां ही पुरा पवित्रोत्म हांगा सांगता, सांत पाऊल मुखांत उलयता, ही जिनी लेगून मात्र क्रिस्तांतय तुमी बरवसो दवरता जाल्यार कितें म्हणटा मागीर? आमची गत हेरां सक्तां प्रास निर्भागपणाची. निर्भागी भागी प्रिंट मिस्टेक म्हणी जावना न्ही, निर्भागपणाची. आज आमी काल्याक येता, भलायकी मेळ्ळी तुका. आज तूं हांगा आयलोय म्हजें पॅन कार्ड दूख म्हूण, खंडीत देवा करता पॅन कार्ड दूख गूण जालें. पूण सांत पाऊल सांगता थंय कितें सांगता? सांत पाऊल सोम्याक वळखूंक जालें गी तुका. सोम्याच्या त्या सोम्यान तुजे पासत कितें केलां, सोम्याचो मोग तुका अणभव करूं जालो गी. जेजू क्रिस्ताच्या त्या मरण, सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत तुजे पासत तें वरयल्लें तें तुका अणभव जालें गी. हें कळाचें. आज आमकां
तांकां हाडूंक समजलें मागीर नेक्स्ट आनी एक सुरू जाता परतून येता आमी इगर्जी आराधनाक रेतीरेक आनी सोरो सोडटा सोरो सोडलें पूण सोरो सोडल्यांत तुका सस्नीक जिवीत मेळटा की खंडीत मेळना सोरो सोडल्यार वेबिचार सोडल्यार तुका सस्नाचें जिवीत मेळटा की मेळना तुवें सोम्याक जाणा जायचें सोम्यान तुजे पासत कितें केलां हें तुवें जाणा जायचें आज कित्याक एक पवित्रपणाची जिवीत आमकां जियोंक जायना कित्याक सांगा पळया कित्याक आमकां एक पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक जायना आज आमी सांगता म्हजीं भुरगीं सामानांत म्हजीं भुरगीं पाड वाटेन चल्ल्यांत म्हजो घोव पाड वाटेन चलता म्हजी बायल एक सेटींग काडून आसा दुसऱ्या एक चेड्याटो येता हें पूर आमी सांगता पवित्रपणाची जिणी कित्याक जियोंक जायना अशुद्धपणांत आमी जायतले आनी तीन आमी पयशे करता हें सगळें करता कित्याक मिसा वचनान गे येतात तशें जाल्यार कित्याक करतात कित्याक चड डिवोर्स जातात कित्याक क्रिस्तांवांत काळें ती दोतोनी वचोनान गे पाद्र्यापान कांय सर्टिफिकेट दिल्या की ना दिल्या पुरा दिल्या कित्याक जाता कित्याक म्हळ्यार जेजूची वळख ना तांकां काळें जेजूची वळख ना रेतीरेक आयल्यान आराधन केलां पेंट हाडूंक समज जाला की पेंट हाडूंक समज जाला ताप गुण जाला पूण हांगा सांग पावलू कितें म्हणटा एकच जेजूक हांवें वळखा जाय जेजू म्हळ्यार काळें देवाचे उतार ताकाच कीर्तन 119:104 कितें म्हणटा म्हूण तुमी ध्यान केल्यार 119:104 तुझ्या जर तर 119:104 ओके 119 अध्याय 104 वाक्य तुझ्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा म्हळ्यार देवाची उतरां सगळे देवाचे उपादेश जावन आसात देवाची नियमां जावन आसात आतां जेजू कितें म्हणटा तुझ्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळटा ही जाणवाय न्ही इस्कालान शिकोवन फिलोसॉफी थियोलॉजी शिकयल्ली ती जाणवाय काडून तुका देवा तावन कितेंच मेळना म्हळ्यार ही जाणवाय तुका पयशे करूंक मात्र पावता ह्या संवसारान जियोंक जाता पूण सर्गाची जाणवाय तुका मेळना जेजू क्रिस्ताची उतरां जर तर तुवें मानून घेतल्यार मात्र ताकाच देवाची उतरां कितें करता तुका जाणवाय दिता आनी कितें म्हणटा देखून पडकिऱ्या वाटांचो मस्त पडकिऱ्या वाटांत गलीज जिविताच्या वाटांत ह्या वाटाचो तुका कितें करता म्हाका कांटाळो दिसता केदाळा कांटाळो दिसता केदाळा म्हळ्यार तुका जेजूची वळख आसतना म्हळ्यार देवाचे उतार तुका गोत्ता आसतना आज आमकां मस्त जाणांक देवाची वळख ना देवान कितें केलां म्हूण गोत्तो ना देवान आमकां कितें केलां आतां हांवें देवाक कितें करी जाय म्हजें हांव देव कितें आशेता हें आमकां एकल्यांक कळा जाय मोगाच्या भाव भयणीनो त्या पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत क्लियरली देव सांगता म्हजें तावन आनी तुजें तावन देव कितें आशेता क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार कितें कित्याक देव आमचे तावन कितें आशेता जर तर आमी पेद्रूचें पयलें पत्र 2रो अध्यायांत वाचल्यार थंय 9वें वाक्य तावन तुमी वाचल्यार जेजूच्या त्या रक्ता मोरिफात जेजूच्या त्या गाया मोरिफात जेजून त्या कुर्सार केल्ल्या प्राणा मोरिफात ताच्या त्या पुनर्जीवनपणा मुखांतर देवान आमकां कितें केलां म्हणून हांगा स्पश्ट जाता की हें मस्त गरजेचें हें तुवें हें जाणा जायचें हें तुवें वळखा जाय हें तुका कळा जाय कितें जालें आमी आतां देवा मुखार कितें जालें हें तुका जर तर तुका अर्ज जायना जाल्यार एक संतोशाचें जिवीत जियोंक जायना देवाक आराधन करूंक जायना वडोल भाऊ म्हणटालो देवाक आराधन करचें म्हळ्यार पयलें तुवें जेजू मात्र वाट जावन आसा आनी जेजून ती दाखयल्ली वाट तुका कळा जाय नाजाल्यार मिसा घेवन येवे तुवें आराधन करूंक जाता की आत्म्यान आराधन करूंक जाता की वडोल भाऊ म्हणाले तुका घरांनी तुज्या कामाच्या जाग्यार वाठार टॉयलेटांत खंयच्या परिस्थितीन जाल्यार देवाक तुका आराधन करूंक जाता जर तर जेजू क्रिस्ताचो मोग तूं जाणा जायना जाल्यार तुका आराधन करूंक जायना दोंगरागत वचाचें तुवें आनी थंय तुका आत्म्यान आराधन करूंक जायना उरलें आराधन करतना तुजी मोत सगळ्या तिशी नासता देखून पेद्रूचें पयलें पत्र आमी काडल्यार थंय कितें सांगता 2ऱ्या अध्यायांत
9वें वाक्यात हांव न्हू हां हां पूण तुमी विंचून काडलेली परजा कशें विंचून काडले वडोल भाऊ म्हणून आल्लो जुआंवच्या पयल्या अध्यायान 12वें वाक्य आपणाक कोणें ताका स्वीकार केला आपणाक म्हळ्यार जेजू कोणें स्वीकार केला म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें जनान जेजू क्रिस्ताचें हातान जेजू क्रिस्ताचें मरण जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण आनी जेजू क्रिस्तून परतून येता आनी म्हाका आपूण व्हरता हाचे वयर भावार्थ दवरून विश्वास दवरून कोण जी येता तांकां मात्र विंचून काडली परजा देवाची भुरगीं कशीं जातात जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरले वरवीं खंयच्या वयर जेजू क्रिस्तान खुर्सार काळें केलां तें हें आमकां कोत्ता गी हें गोत्तू ना जाल्यार तुका संतोश बरी जिवंक जायना तुका आराधन करूंक जायना आराधन करूंक चान्सच ना जेजू क्रिस्ताचें मरण यातन पुनर्जीवनपण तुका थंय भरवसो ना जाल्यार हे आमकां मस्त गरजेचें मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आतां तुमी काळें हें जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमी कितें जाल्यात म्हूण तुमकां हांगा कळटा पयलें विंचून काडलेली परजा जाल्यात जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमी कितें जाल्यात विंचून काडलेली परजा तुमी आतां विश्वास दवरले वरवीं हे भावार्थाचें काम जावन आसा मागीर रायाळ याजाक वर्ग आमचो याजाक कोण जेजू आनी आमी रायाळ वर्ग म्हळ्यार त्या जेजूचे वाटे जेजूच्यो वाटो जेजून कितें केलां तें उरिल्ल्यांक परगट करूं म्हाका आनी तुका ह्यो याजाक वर्ग देवान दिला हर एकल्यांक जल्मल्ल्या हर एकल्यांक जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरल्यांक हें फावो केलां आज आमकां खंडीत आमकां आमच्या सभे भितर शुभार्थ परगट करूं मुस्तिजी आमचेच पाद्र्याप आमचोच बीस भारी संतोष पूण भायर गेल्या मागीर आमकां कोणाचें अन्य धर्मी तावन न्ही आमच्याच भावा भयणी तावन कितें म्हणटात ह्यो कांय प्रोटेस्टंट जाला कोण ना हो कांय त्या सभेक गेला कोण ना ह्या सभेक गेला कोण ना आज जेजून कितें केलां म्हूण तुका गोत्तू ना जाल्यार तांणी अशेंच उलोवचें अन्य धर्माची सोडया जेजू क्रिस्तान तुका तुजे पासत कितें केलां तुका गोत्तू ना जाल्यार तांणी पयलें उलोवचें कितें म्हळ्यार ह्यो कांय दुसऱ्या सभेचेर व्हरला कोण ना मुरये कांय आनी सोडलां कोण ना न्यू लायफाक गेला कोण ना तांकां गोत्तू ना न्यू लायफूच आमचे भितर आयलां म्हूण तांकां गोत्तू ना न्यू लायफ म्हळ्यार त्या परिस्थितीन आमी आल्ल्या केदाळा देवाची उतार शुभ अर्थ आमकां गोत्तू नातली देखून कितें जालें आतां याजाक वर्ग आनी पवित्र राष्ट्र देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक आता काळोखातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां पयल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात कित्याक विंचल्यात म्हळ्यार तुमी काळोखांत आसल्यात तुमी काळोखांत आसल्यात आनी काळोख कितें करता काळोख आमकां खंय आपूण व्हरता नासाक आपूण व्हरता ससनाच्या नासाक हेमकोंडाक आपूण व्हरता थंय तावन मोगाच्या बाबीनो म्हळ्यार आमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं आमकां सर्ग मेळना आमकां खंयचे फावो म्हळ्यार हेमकोंडूच फावो आतां देवान आमकां जेजू क्रिस्ता मुखांत हें सगळें केलां कर्ण खंय आपूण हाडला म्हळ्यार काळोखांत उजवाडाक आमकां आपूण हाडला म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आमकां आपूण हाडला आनी कितें केलां म्हळ्यार कितें आतां आमी गरीजे म्हळ्यार देवाची उत्तीम कृत्यां आमी गाजयजय म्हूण ताणें आमकां विंचल्यात देवाची उत्तीम कृत्यां आमी गाजयजय खंयचे उत्तीम कृत्यां देवाची काकूळट दुसरें कांय येना तुका आनी म्हाका दिल्लें तारण सस्नाचें जिवीत जेजू क्रिस्ताचें मरण जेजू क्रिस्ताचें यातन जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण हांगा कांय कॉम्प्रमायज ना जोक सांगूंक आमी येवचें न्ही मंदिराक येताना जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता मात्र प्रगट करूं जेजू क्रिस्ताचें मरण गाजोवंक जेजून तुजे पासत कितें केलां अपार काकुलतीन बरलेल्या देवान तुजे पासत ताणें कितें केलां तुजे पासत तो मेला ताच्या त्या मरणा परिपाक तुका पुनर्जीवनपण तुका ताका ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुका पुनर्जीवनपण आनी तुका कालें सासनाचें जिवीत सर्गार बापा जरशीन उबें रावंक तूं योग्य जालाय पवित्र जावन योग्य जालाय हें आज आमी शिकाचें आमी आयल्यार आमचें उलोवणें आमकां गोत्तू ना आमची मोन खंय म्हूण आमकां गोत्तू ना कालें म्हूण गोत्तू ना आमी कालें घेवचें संवसाराची आमची पट्ट्यान येता आमी येतालो एका टायमार आमी मुडी मस्तपटी येतालो सोम्या कडेन मागोवंक येतालो सोम्याक बरें काम दिलें सोम्यान पूण हांव नासा जर तर सोम्यान ताचें उतार म्हणी म्हाका
अर्थ करिनातलें जाल्यार हांव खंडीत नासाक येता. हें कळाचें. कितें गेलां आमकां पळया, ताची उत्तीम कृत्या तुमी गाजयजे म्हूण ताणें तुमकां विसल्यान. काळोखातावन विचित्र उजवाडा तुमकां पयल्यान देवाची उत्तीम कृत्या तुमी गाजयजे म्हूण ताणें तुमकां विसल्यान. आदी तुमी एक पर्जा न्हय आसल्यात, तुमी न्हय आसल्यात, पूण आतां तुमी देवाची पर्जा जाल्यात. आदी तुमी काकुळत जोडूंक नातली, पूण आतां तुमकां ती काकुळत मेळ्ळ्या. हें काकुळत मेळची, पर्जा जावचें सगळें तुज्या बऱ्या कामा वरवीं न्हय. तुमच्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं काकुळत जोडूंक जायना. तूं नितीवंत जावंक जायना. देवाचें उतार ही सोडवण लाभल्या जाल्यार, हें तुका तारण लाभल्या जाल्यार हें कोणाचें काम? देवाचें काम. जेजू क्रिस्ता मुखांतर जालां. ताकाच ह्यात एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचयत तें. हें आमकां पयलें कळल्यार मात्र देवाक स्तुती करूं जाता. नाजाल्यार आमकां स्तुती करूं जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. पळया, दुसरो अध्याय, एफेसकारांक बरयलो 2रो अध्यायांत 8वें-9वें वाक्य पळया. ताचेर विश्वास दवरले वरवीं. कोणा वयर? जेजू क्रिस्ताचे वयर. खंयचो विश्वास? म्हळ्यार ताचे हातान, ताचे मरण आनी ताच्या पुना जिवनपणा वयर न्हय. आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता संवसाराचें तें न्ही. खंयचेर? जेजू क्रिस्तान सासनाक जिवीत म्हाका जोडून दवरला. जुवांवचो 3रा अध्याय 16वें वाक्य कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? देवान ह्या संवसाराचो ओडोल म्हणटालो व्हॅलेंटायन्स डे. ह्या संवसाराचो म्हजो आनी तुजो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. ताचेर कोण विश्वास दवरता ताका कितें? सासनीक जिवीत. सासनीक जिवीत. हें ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताच्या दयेन जाल्लें काम तें. देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्याच ताचें काम. क्रिस्ता जेजू थंय आमी बऱ्या आदारान जियेजे म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान. कोणा थंय रावून? क्रिस्ता थंय रावून. जर तर तूं क्रिस्ता थंय ना जाल्यार तुजी बरीं कामां तुका सर्गाक आपूण व्हरनात, सोडवण दिनात. आज हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आज आमी कालें करता म्हळ्यार आमची नितीवंतपणाची कामां हायलायट करून दाखयता. हांवें हें केलें, हांवें हें केलें, हांवें हें केलें, एनावन्समेंट पुरो जाता. आनी तुजी नितीवंत कामां, खंयचीय तुजी नितीवंतपणाची कामां तुका सर्गा आपूण व्हरनात. जर तर आमी तशें जाल्यार आमी नितीवंतपणाची कामां करूं नजोगी म्हूण तुमी विचार नाकात. खंडीत करूंक आसा. तुमी जेजू क्रिस्ता थंय रावण करीत जाय. कितें म्हळ्यार सोडवण कोणें दिल्ली? जेजू क्रिस्तान. तुमच्या पासून प्राण कोणें केल्लो? जेजू क्रिस्तान. रगत कोणें वरयल्लें? जेजू क्रिस्त बरी फातमा. जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा? जो त्या 14व्या अध्यायान 6वें वाक्य कितें म्हणटा? हांव जावन आसा वाट, हांव सू जीव. पयलें जीव येचे तुका. जीवच ना जाल्यार तांकां पयलें जीव येवं दी म्हूण आमी मागया. अरे एकलें आज मस्त जाणांक जीवच ना. ह्यो जीव आसा काम करूंक तो येवरो, पूण आत्म्यांत जीवच ना. अरे एकल्याक आत्म्यांत जीव येवं दी म्हूण आमी मागया. पयलें हांव वाट, हांव जिवीत. खंयची वाट? सर्गागेची वाट. तशें जाल्यार दुसऱ्यो वाट्यो खंयच्यो आसात गे? आमी आज मस्त वाट्यो गेल्यात न्हय, त्यो पुरा बंद जातात. बंद जातात कित्याक म्हळ्यार खरी शुभ वार्ता प्रगट जायना. खरी शुभ वार्ता प्रगट जायनातल्यान आज मस्त आरेक दुसऱ्यो वाट्यो येवन उरतात. पुरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बंद जावन दित्यो. एकच वाट जेजू मात्र. हें आमकां कळा जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या पुर्विल्ल्या आमच्या जेजूचे शीश जावं दी. जेजू क्रिस्ता विशयान मात तांणी प्रगट केल्लें. जेजू क्रिस्त मात्र आमचो सोडवणदार, आमचो रक्षक. सांत पेद्रू त्या सालोमाच्या मंडपांत उबे रावन तो सांगता, जेजू क्रिस्ता मरी फातर मात्र तुमकां सोडवण. दुसऱ्या खंयचेय नांव आकाशा या भुमीच्या वयर एकच एक नांव. तें कोणाचें? सोडवण दिवंक शकतात आसलें एकच नांव, जेजूचें नांव मात्र मोगाच्या भाव भयणी. आज आमी कालें करता म्हळ्यार कालें म्हळ्यार आमी करचें कालें कोता गी ह्या संवसारांत सेटल जावंक. आमकां त्या पासत आमकां कालें म्हळ्यार संतोष ना. आमचे कडेन मस्त पयशे आसात, आमचे कडेन भलायकी आसा, बरी भलायकी आसा, पूण समाधानच ना आज आमचे कडेन. कित्याक समाधान ना म्हळ्यार
कित्याक उडासदोरीचे आत्मीक गरजेचें 15वो अध्याय मातेवाचो 15वो अध्याय कित्याक आमचें थंय समाधान ना म्हळ्यार 15वो अध्याय वाक्य मातेवाचो थंय 14वें म्हूण चिंता हांव. मातेवाचो 15वो अध्याय वाक्य 14. सोडा तांकां कुर्ड येते, कुर्ड्यांक वाट दाखोवपी पुढारी आनी कुर्डो कुर्ड्याक वाट वरी जाल्यार दोगी खंय पडतात. आज काल जाला म्हळ्यार कुर्डी आनी कुर्ड्याक वाट दाखयल्ले बरी जालां. आमी काले कुर्डे, आमकां वाट दाखोवचे कुर्डे आनी दोगांयनी पडचें खंय. फोंडान फोंडान. आज ताकात देव कितें म्हणटा म्हळ्यार आज तुमी खंय येयचे म्हळ्यार सताचो संदेश उजवाड दिता त्या देवाच्या उतराक तुमी येयचे. जेजू क्लियरली सांगता मातेवाच्या अध्यायान 7व्या अध्यायान 13व्या वाक्यान मनशांनी केल्ल्या रिवाजा वरवीं देवाचे उतार तुमी निर्फळ केला देवाचे उतार. आज खंय येयचे आमी देवाच्या उतराक येयचे. आमी खंय येता मनशांनी केल्ल्या वस्तू रिती रिवाजी आसचिन आमी येता. तें केल्यार मात्र तुका सर्गा वयचे वाट. हें करीचे देवाचे उतार ना. घरांनी देवाचे उतार ना. तुमी राती 3 वरां उठोन हें करीचे, सकाळीं 3 वरां उठोन हें करीचे, दनपारां 3 वरां उठोन हें करीचे, राती 3 वरां उठोन हें करीचे. तुमी ताका तें काणीक दिचे, हाका हें करीचे. हें सगळें आमी करता. मनशांनी केल्यार देवाचे उतार ना. देवाच्या उतराचो अर्थ गोत्तो ना. जेजू कोण म्हूण गोत्तो ना. जेजूचो मोग गोत्तो ना. आत्म्यान आनी सतान आराधन करूंक गोत्तो ना. भाऊ सांगून आसलो आत्म्यान आनी सतान आराधन करचें कशें हें आमकां गोत्तो ना. ताका तें आसा. तुमी मनशांनी केल्ल्या रिती रिवाजी वरवीं देवाचे उतार तुमी खान्न भायर उडयला. तुमच्या घरा जागोना म्हळ्यार जेजूक तुमच्या घरा जागोना. तुमी कालें करतात. हें केल्यार हें थंय येता, हें केल्यार हें समाधान जाय, हें केल्यार हें समाधान जाय. जशें मस्त वाटो. आज आमी कितें करी जाय म्हळ्यार देवाच्या उतराक चड महत्व दिचे. आमी जेजू तावन शिकय जाय. बरो फुडारी जेजून सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें जेजून जुआंवच्या 14व्या अध्यायांत काण्णाकाचं आसा तें 14व्या अध्यायांत 15 वाक्य मागीर म्हाका या म्हणून ना 16, 17, 18 तशें वाक्य. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना. हांव तुमकां कोण दिता? पवित्रोत्म तुमकां दिता. आनी हो पवित्रोत्म तुमकां कितें करता म्हळ्यार जेजू विशयान शिकयता. तुमी आमी सांगता म्हणे आज आमचे थंय आसा पवित्रोत्म. आमी सगळें सांगता आमचे थंय पवित्रोत्म आसा. पवित्रोत्म आसल्यार आमचे थंय खंयची फळां येतात गोत्ता गे. उजो हांगा आयिल्ले बरी दिसना पवित्रोत्म. थोडी म्हणटात पवित्रोत्म पळयल्ले बरी, उजो आयलो, वारें आयिल्लें बरी जालें. पवित्रोत्म आयल्यार पयलें ताचें फळां येतात. मोग, तुज्या घरांत तुका मोग येता, संतोश येता, समाधान येता, सोंसणीकाय येता. पवित्रोत्म आयल्यार पयलें म्हाका गडगडो मारले बरी जालो. हें पवित्रोत्म्याचें काम न्ही, हें पुरा मनशांचें काम. कांय आनी एक बॅड स्पिरीट आहा तो काम करता. पवित्रोत्म आयल्यार भोगसूंक जाता. पवित्रोत्म कोणा येना तांकां भोगसूंक साथ दिना. पवित्रोत्म्याची फळां पयलें पवित्रोत्म जायचे. तो कसो मेळटा आमकां? जेजूक स्विकार केल्ले वरवीं, जेजूचें जनन, जेजूचें मरण, जेजूचें पुनर्जीवनपण स्विकार केल्ल्या सोमेजता. खाली हांगा थोंडा उतरांनी स्विकार केल्ल्यांक मेळना. काळजान दागो, काळजान. ताका जेजू सांगता मोनयो बुकान थंय क्लियरली सांगता म्हज्या पुता तुजें काळीज म्हाका दी. 23, 26 सांगता. आमी पुरा दिवंक शकता तें एक सोन्न. कित्याक म्हळ्यार त्या काळजान आमचे मस्तू आटाविटे आसात न्ही. देखून आमी हे उडास दवरिचे हर एका वेळार. आज ताकाच आमकां कान जाता म्हळ्यार देवाची स्तुती करूंक जायना, देवाक आराधन करूंक जायना, देवाचो मोग गोत्तू ना. काल्याक आमी मिसा घेता म्हूण गोत्तू ना, काल्याक आमी आंबोरी म्हणटा म्हूण गोत्तू ना, काल्याक तेर्स म्हणटा म्हूण आमी गोत्तू ना, काल्याक नोवेना घेता म्हूण गोत्तू ना. उद्देशीत ना. जर तर सासनाचें जिवीत सगळो बायबल मोगाच्या भाऊ भयणीनो देवान ह्या संवसाराक जेजूक धाडिल्लें आमी हांगा खावन पिवन गम्मत मारी जाय म्हणून उद्देशांनी. आज आमची फेस्तां पळयल्यार गलीज जाता, आमकां बेजार भोगता. आमी एका टायमार त्या परिस्थितींत आसल्या. फेस्तांत कोसुलो एक सोरो कसलें
मोरयेमायक आमी मोरयेमायचो भारी मोग करता. हे आतां कोणी म्हणी मोरयेमाय तुवें थेरच म्हणाचे येत नाजाल्यार ती सारतात. ती फेस्ताक येतात मोरयेमायच्या आमची पार्ला वेलांकणी मायची बिरगज पार्ला मोरयेमायचे फेस्त करता गम्मत बरें फुलां घालीं पुरां घालें आमी येयलो फेस्ताक. आनी घराक गेल्यार आमी होटलो बोटल्यो घालून सोरोप येता आमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या फ्रेंड्सांक आनी पुरा दिता आनी मोरयेमायक आपामान करता. हें आमकां गुत्तू ना. हें आमी कालें म्हळ्यार आमी मात्र सतेवंत बाकीचे पुरा तेनी मोगाच्या भाव भयणीन तेनी इसाऱ्या आज आमकांत आमी इसाऱ्या देवाचो नीज मोग आमकां कळला गे देवा खातीर जियोंक जाता गे देवाचो मोग आमकां अनुभव करूंक जाला गे. आमकां उक्त्यान एका भावाक ह्या भयणीक अणभवर्त्यांक सोडया आमच्याच क्रिस्ती भावा भयणीक जेजूचो मोग कोणाक म्हणी सांगूंक जाता गे. हरएका मिसा वेळार आमकां वसा सोम्या जेजूची फाल्यां शुभ अर्था परगट करा म्हणून हरएका वेळार ह्या जाक आशिर्वाद दिता. वय गे सांगूंक जाला गे सांगूंक कित्याक जायना म्हळ्यार पवित्र आत्मन ना जाल्यार सांगचें गे. आज देवाची भिरांतच ना. कित्याक देवाची भिरांत ना? देवाची भिरांत कित्याक ना म्हळ्यार संवसारीक गजल्यो पोकळपण चड जाला. तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत तुमी काडात कित्याक देव ताच्या उतरांनींत आमकां आज जागयता मोगाच्या पळय. दुसरो पत्र तिमोथीचें 2 अध्याय वाक्य 16 पळया. संवसारी वा पोकल्या गजलींक कान दिनाका तसल्या उलोवण्यांनी वा गजलींनी भरसल्ल्या थंय देवाची भिरांत पुर्ती नाच जाता. आतां देवाची भिरांत कित्याक नाच जाल्या म्हळ्यार बसोवन सगळो दीस हांगा मागणें केलें नोवेन हें पुरा जालें आराधनांनी पुरा जालें रेतीऱ्यो केले नोवेन केलें मीस केलें मागीर खंय गेल्या सुरू गजल्यो उरुल्ल्यांक सकयल घालचें उरुल्ल्यांक हें करचें हें सगळें आमी तें करनासा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाच्या उतराक चड म्हत्व दिजें. देवाच्या उतराक चड म्हत्व दिल्यार मात्र आमकां जेजू बरी जियोंक जाता. आमकां एक खरें आराधन करूंक जाता. बरो मोग आमकां नियाळ करूंक जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. ताका देवाचें उतार आमकां कितें करता म्हळ्यार देवाचें उतार आमकां सासणीक जिविताक आपूण व्हरता. ताकाच जुवांव 6 अध्यायांत आमी जर तर काडल्यार 63 वाक्य अशें सांगता. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्म्याक जीव दिवची. म्हळ्यार जेजू आमचे कडेन उलयल्लीं ती उतरां आमकां आत्म्याक जीव दितात. आमकां सस्नीक जिविता करून आपयतात. त्या अध्यायांत 68 वाक्य आमी वाचल्यार हांगा आसा. सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणासरशी वचोन तुजे लागीं आसात सस्नीक जिविताची उतरां तुमचो देवाचो भाग्यवन म्हूण आमी सत म्हणला आनी आमकां खात्री आसा. खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूची उतरां मात्र आमकां सस्नीक जिविताची आपूण व्हरता. आमकां खरी शिकोवन दितात. आमकां खरो उजवाड दाखयतात. ताचो मोग अणभव करून शिकयतात. आनी देवान आमकां कित्याक ह्या संवसारांत हाडला जेजूचो मोग कसलो म्हणून जेजूची उतरां आमकां शिकयतात. देखून आमी त्या उतरांक म्हळ्यार जेजूक खालती मान घालून जियोंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.